सायलेंट मोर्चा आसा तुमचो कितें हो मोर्चा हेका लागून की जे सरकारान डिसिजन घेतला की आमचो जो श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आसा जो सरकारान बांदला पूण गोवा विद्यापीठाच्या एक विद्यापीठ जें आसता तेजो आवारान सगळें बंदिस्त आसपा जाय, थंय सगळ्यो गोश्टी ते विद्यापीठाच्योच आसपा जाय, पूण तरी सुद्दां लोकांच्या बऱ्या खातीर स्पोर्ट्समॅनाच्या बऱ्या खातीर हांगा हें स्टेडियम उबारलां. पूण आज जर तेजो वापर खेळाक जायना आनी दुसरे कसल्याय कामाक लागून जाता आनी आज डायरेक्ट काडून ते तिसरे कंपनीक चलोवपाक जेन्ना दितले ती आपलो फायदो पळयतले आनी जे जे आयटम जे अर्जंट अशी एक सायलंट प्रोटेस्ट केला कित्याक लोकांक पयलीं तें कळपा जाय म्हणून. खूब फावटी लोकांक खबर नासता गंभीर परिणाम कितें जाता. आयज हो पयलो स्टेप जो आमी घेतलो तो फक्त तांकां कळपा लागून. ताचे फुडें आमचे बरोबर जे जे कोण येतले वा कोण लीड घेतले तांचे बरोबर आमी काम करून हो जो सरकारान स्टेप घेतला तो फाटीं घेवपाक आमकां आमचे प्रयत्न आसतले. आनी म्हाका दिसता जर लोकभावना 4 कोटी मेळटा म्हणून एक असो निर्णय लोकांचेर थापचो न्ही. ही जी फॅसिलिटी आसा ती नश्ट करची न्ही आनी तुमकां इव्हेंट मॅनेजमेंट करपाक जे जे कडेन तुमकां जाय थंय खंयी फॅसिलिटी उबारात तुमी, पूण आमच्या कॅम्पसान तसलें नाका. आनी ताजो हो डिमांड आसा. आमचे सगळे टिचर्स आसा हांगा, गोवा युनिवर्सिटी टिचर असोसिएशन आसा, पोस्ट ग्रॅज्युएट स्टुडंट युनियन आसा, ताजो अध्यक्ष आसा बाब सतेज खांडेपारकार आनी ताजे सहकारी आसा. सगळ्यांक आज कळपाक लागून गोंयभर कळपाक लागून आमी आयज हो स्टेप घेतला आनी आमी सरकारा कडेन विनंती करता की हाजे गंभीर परिणाम तुमी वळखायात आनी हो स्टेप फाटीं घे. सरकाराक तुमी निवेदन बी करतले? हय, आमी आतां फुडें रिप्रेजेंटेशन करतले, वेगवेगळ्या स्तरार ते पावयतले, युनिवर्सिटीकूय दितले, वेगवेगळ्या युनिवर्सिटी बॉडीचेरूय ते पावयतले, आमचे स्टुडंटूय युनियन डिमांड करतले. आनी म्हाका दिसता सगळे भुरग्यां कडेन जेन्ना हो विशय पावतलो आतां आनी त्यो बंद करून भलतेच डान्स आनी बाकीचे जे फर्निचर आनी असले कितें जर तुमी एक्झिबिशन हांगा करपाक लागले जाल्यार इतल्या हेजो कितें फायदो आसा. तुमी दुसरे खंय फॅसिलिटी असले करात, आमकां कांय प्रॉब्लेम ना. सो तुमी टिचर्स जावन भायर सरले जाल्यार तुमकां दिसना स्टुडंट्सांनी भायर सरपाक? आमचो स्टुडंटूय आसा पळय सतेज हांगा, तो तुमकां त्या बाबतींत सांगूंक शकतलो. नमस्कार, म्हजें नांव सतीश खांडेपारकर आनी हांव कॅम्पस ताजो धोका म्हणल्यार भंय जो आसा तो आमच्या हॉस्टेलान रावपी स्टुडंट्सांक सुद्दां जातलो. आतां ज्या प्रमाणे सरान म्हणलें तशें आमचे खुबशे रिसर्च स्कॉलर्स आसा, तांकां मे बी लेट नायट ऑर मे बी अर्ली मॉर्निंग्स हांगा लॅब्सान रावन रिसर्च करचें पडटा. सो तांकांय हाजो खंय तरी एक परिणाम जावपाक शकता. एज इन तांची सेफ्टी वील बी एट अ रिस्क. सो ते विचार घेवन सेकेंडली हो पयली स्टेडियम बांदिल्लो कित्याक तो आमकां हें मेळटा चलो.